सवणी. सवण्याचो मोगाळ म्होवाळ आवाज पयलीं भशेन आयकूंक मेळना. ज्या आवाजान सकाळची सुरवात जाताली तो खंय तरी शेणलासो दिसना तुमकां? सवण्याची संख्या दिसान दीस उणी जायत चल्ल्या आनी सकाळची ती तांची गितां तिवूय उणी जायत चल्ल्यांत. आमकां दिसता की फकत सवण्याची संख्या कमी जायत चल्ल्या, पूण ती कमी जातली तशीं झाडांय कमी जातलीं. कारण एक सवणें जेन्ना थंयचें फळ खाता पळय, तेन्ना त्या फळांतल्यान कांय बियो जमनीर पडटात आनी पावस पडलो काय ताचो रोंपो जाता, मागीर झाड. अशी नकळत सवणी जितलीं झाडां लायता पळय तितली श्रेश्ठ बुद्द आशिल्ल्या मनशान पासून केन्ना लावपाचो यत्न केलो ना. सवणी, जी आमच्या जिविताचो एक मुखेल भाग, आयज संकश्टांत आसात. तांचीं घरां कापून उडयल्यांत, झाडां कमी जातात आनी शारीकरण वाडटा, जेणे करून सवण्याची एक एक जात नश्ट जायत चल्ल्या. हें अशेंच उरलें जाल्यार आमचे फुडले पिळगेक तांकां पळोवपाचें नशीब सुद्दां जावचें ना. आयज आमी डायनासोर फकत काणयांनी आयकतात, तश्योच भुरग्यांक फकत सवण्याच्यो काणयो आयकुच्यो पडटल्यो.